आमचो गाव आमचा जाय आमचे रस्ते आमचा जाय आमचो गाव आमचा जाय आमचे रस्ते आमचा जाय आमचो गाव आमचा जाय आमचे रस्ते आमचा जाय सांगा तुमचं प्रॉब्लेम किती आहे सध्या तुम्ही किती आलेला आहे जण आम्ही येऊपा कारण म्हटल्यावर आमच्या गावात वॉर्ड नंबर 5 चलडे पंचायत तुयसर सर्वे नंबर 25/13 या प्लॉटाचेर बिल्डिंग जाता जी बिल्डिंग फाटल्या 5 वर्सां पयलीं सुरू जाली 2016 जेन्ना आमकां घुंवून आयलें ही बिल्डींग कायदे आड आसा म्हणून आमचो नवी मिड्डे वेले गांवचो लोक अरावंड 70-80 हावजीस घरां थंयसर आसात त्या लोकांनी आवाज उठयलो ही बिल्डींग जाता कित्या पासत जाता कितें जाता तें आमकां जेन्ना घुंवून आयलें जे बिल्डींगेचे प्रोपोज रोड जे आसात ते आमकां वचपाचे रोड ते बिल्डींगेचे म्हणून घुंवून आयले कित्याक दोनूय बाजूनी एंट्री आनी एग्जीट आमकां ना म्हूण कळ्ळें तेन्ना आमी आवाज उठयलो आनी पंचायती मुखार डायरेक्टर ऑफ पंचायत मिनिस्टर्स डिप्युटी कलेक्टर DCP सगळ्यांक लॅटरां कंप्लेनां फायल केलीं आनी आमकां 2020 ह्या वर्साक ह्या बिल्डींगेचेर स्टॉप ऑर्डर मेळ्ळी ते पासून आयज पासून कांयच थंयसर कन्स्ट्रक्शन कांयच जावंक ना ह्या वर्साक 2022 ऑक्टोबराच्या 13 तारखेर पंचायत बॉडी शेल्डेम पंचायत बॉडी जंय 11 मेंबर आसले थंयसर 10 मेंबरांनी हे रेजोल्युशन पास करून ही बिल्डींग बांदूंक ओनराक रायट दिलो परमिशन कित्याक थंयसर इन्स्पेक्शन जावंक ना डिमार्क्रेशन जावंक ना आमच्या गांवच्या वाड्यावेल्या लोकांक इंटिमेटूय करूंक ना हे आमचे पंच कायतान कारवालो वॉर्ड नंबर 5 आमच्या गांवचो पंच कायतान कारवालो ताणे आमकां कळून दिले तेन्ना आमी गांवच्या लोकांक कळयले हे भाशेन आसा म्हणून आयज जे रस्ते आमी चलतात आनी भायर सरतात ते रस्ते जावन आसा ह्या दोनूय बिल्डींगाचे निर्मल रेजिडेंसी जाचो ओनर जावन आसा एलिक फेरिरा हो आसा आतां आमकां भितर सरपाक भायर सरपाक रस्ते ना आमची आमी उणें म्हणल्यार 150 वर्सां मायज जालीं हो गांव थंयसर सेटल जाल्लो आसल्यार आमच्या भुरग्यांचो फुडार कितें हे बाबतींत आमी फुडें सरून हो प्रश्न घेवन हे पंचायती मुखार आयज आमी सगळीं गांवची लोक जाणटी नेणटी भुरगीं काम दाम सोडून हांगासर मुखार सोडल्यात आमची मागणी एकूच जेन्ना आमी सरपंच दिप्ती नायक हिका विचारलें डेप्युटी सरपंच प्रमोद गांवस देसाय हाका विचारलें तांच्यांनी डायरेक्ट सांगलें ह्या बॉडी मिटिंगेक तुमच्यान जाता तें करात आपूण ह्या बिल्डींगेक बांदूंक परवानगी दिता आमी आयज येवन जेन्ना सरपंचाक मेळ्ळी ती डायरेक्टली नेगार गेली आपूण पास करूंक ना म्हणून जेन्ना आमचे पंच कायतान कारवालून तिका सांगलें तुमी कोरम केले 10 मेंबरांनी आनी तुमी ती सायन मारली आनी बिल्डींगेक वच म्हणून सांगली आयज जेन्ना आमी प्रश्न केलो तिका ती डायरेक्टली नेगार गेली आनी आपूण टॅक्निकली स्टडी केले बगर हाका परमिशन दिना म्हूण सांगलें पूण परमिशन हेच पंचायतीन दिवन हे बिल्डींगाचें बांदकाम सगळें सुरू जाल्लो आसा फाटले खेपेक जेन्ना ही बिल्डींग निर्मल रेजिडेंसी जाली थंयसर एंट्री पॉयंट आसा नवी मोड्डी वाड्यान भितर सरपाक तो रोड बिल्डींगेचो म्हूण दाखयला आमी जेन्ना ते भाटकाराक सांगलें तुमी ही बिल्डींगेचो दुसरोय रोड तुमी बंद कोत्ता जाल्यार आमकां वचपाचें खंयच्यान तो म्हणपाक लागलो हे रस्त्याक आमी आपूण गेट घालता जाल्यार आमी भितर सरपाचे हे गांवच्या लोकांनी भायर सरपाचे खंयचे वाटेन हो न्याय आमकां दिल्लो जाय दुसरें म्हणल्यार ह्या आमच्या गांवांत 99% ST लोक हो ST लोकांचेर हो अन्याय व्हड जाल्लो आसा गोवर्मेंट कन्सर्न ऑथॉरिटीज ज्यो आसात मिनिस्ट डायरेक्टर ऑफ पंचायत मिनिस्ट्री जी आसा गोवर्मेंटाची DCP आनी डेप्युटी कलेक्टर आनी शेल्डे पंचायत आनी नोंद करून घेवची आनी आमच्या नवी मोड्डी वेले वाड्यान वॉर्ड नंबर 5 शेल्डे पंचायत हाका न्याय दिवचो हेंच आमचें मागणी सपोज ताका दिले NOC जाल्यार तुमचो मुखारलो स्टेप कितें आसा मुखारली NOC तेंचे कायद्याचे आड आसा म्हणून ते स्टॉप ऑर्डर दिल्ली 2020 ह्या वर्सा नाजाल्यार इतले वर्सां ही स्टॉप ऑर्डर तांची उन्ना आसली 2016 ही बिल्डींग स्टार्ट जाली आनी आयज पासून ते बिल्डींगेचेर काम चालू जावंक ना सो टॅक्निकली थंय फॉल्ट आसा थंयसर इललिगलिटी आसा देखून तांणी स्टॉप ऑर्डर दिल्ली जाल्यार आतां अकस्मात हे बिल्डींगेक आजुनूय तेंच्यांनी प्रोपोज धाकटें करूंक ना व्हडलें कांयच करूंक ना आसा त्याच प्लॅनाची पास कशी जावंक शकता जे रोड आमकां नवी मोड्डे वेले गांवांत भितर सरूंक भायर सरूंक जे रस्ते आसा ते बिल्डींगेचे म्हूण दाखयता जाल्यार हे आमचे 70-80 घरां आसात उणें 1.5-2 हजार लोक गांवांत आसा तांकां भितर भायर सरपाचें खंयसर ही आमची मागणी देखूनच आमी सगळे लोक रस्त्यार येयल्यात पंचायती फुडल्यान एजिटेशन केलां हें जें डॅमॉन्स्ट्रेशन केलां पीसफूल डॅमॉन्स्ट्रेशन आमकां न्याय मेळून घेवच्या आमकां आमचो गांव सांबाळपाक आमच्या भुरग्यां पासत आनी आमकां रस्ते जाय देखून आमी हें एजिटेशन वो डॅमॉन्स्ट्रेशन केल्लें आसा न्ही पंचायत सपोज आयकना जाल्यार तुमचे मुखारले स्टेप तुमकां पंचायत आयकना जाल्यार आमी
जी बिल्डिंग चालू जाता थंसर सदांत आसतले क्या कंस्ट्रक्शन क्या रोड दिले बगर पंचायत रोड ओनरान भरून दिवक जाए ये बिल्डिंगे पंचायत अंडर वो पब्लीक रोड दिले बगर ये बिल्डिंग मुखार वो दिवे ना कितने करूँ पड़े पता एज पर कायद्या प्रमाण फुड़े वेतली गाँव चलो जी लास्ट तुम्हें पंचायत बॉडी मिटींग जाली तुम्हें तो पंचायत बॉडी मिटींगे आशि सरपंच संगता भाषेन तुका उलोप चान्स दिल्ल सो तो तुम वो क्वेश्चन तुवें रेज केल्लो काय ना तुवें हांवें जो वॉर्ड नंबर 5 जो प्रोजेक्ट येता सर्वे नंबर 25/13 आनी जो रिसंट बॉडी जेन्ना येयले उपरांत हांवें तेजेर प्रश्नकारण दिल्लें म्हळ्यार सारकें स्पश्टपणे सांगपाचो म्हज्यानी जाता भशेन ट्राय केलो पूण एकूय मेंबरान तो आयकून घेवं ना आनी जें कितें हांव सांगता तांकां तें कळटा उ ना तें म्हाका इतली खबर ना पूण म्हाका दिसता अशें हांव टॅक्निकली उलयल्लो स्टडी करून उलयल्लो कित्याक हांव फाटल्या 5 पयलीं हो इशू जाणासलो कित्याक पयलीं म्हजी बायल आसली आतां हांव आसा म्हणटी हो प्रश्न हांव जाणून घेवन उलयतालो पूण कोणी आयकपाचो तांकां कान आसना आनी सारकें तेजेर दाखयतालो तें दाखोवपाचें तांकां दोळे आसना अशी म्हजी म्हणणी आतां तूं वार्ड मेंबर ताजो सो लोकांचो प्रश्न घेवन तूं खंय पर्यंत वतलो आयज हांवें पंचायती मुखार जेन्ना बॉडी मिटींगेक उलोवन म्हज्यान जाता ती हांवें दाखोवपाचो प्रयत्न केला तेच भाशेन हायर ऑथॉरिटीक जेन्ना लोक तर तयार आसा वचपाचे सगळो म्हजो फूल पाठिंबो लोकां मुखार आसतलो आनी जंय न्याय मेळट पासून हांव तेंचे बरोबर निमाणे पासून तेंचे बरोबर आसतलो पंचायती न्याय मेळना सर तुमी कोर्टान वतले कोर्टान वचपा म्हाका दिसता लोकांनी डिस्कशन केलें ते भशेन म्हाका लोकांनी सांगिल्लें आसा आमी ही गरज पडल्यार कोर्टाचे बाजू पासून मांडटले आनी हे कोर्टाचे बाजू पासून मांडटना म्हजो तांकां पूर्णपणी पाठिंबो आसतलो जे पंचायती 11 मेंबर आसा तुमच्या सो 10 मेंबरांनी सायन मारिल्ले अशें दिसता म्हाका 9 मेंबरांनी सायन मारल्या आनी सरपंच म्हणल्यार प्रिझायडींग मिटींग प्रिझायडींग तेणी मान्यताय केल्ली भशेन जाले हांवें एकट्यानूच ऑब्जेक्शन दिल्लें आसा आनी तें नोंद करून घे म्हणलो आसा हांवें आजून सायन मारूं ना तांकां सांगलां बरोय मिनट्स हांव सायन करतलो म्हजी जे हें आसा तेजे मागणेचे हो जो इशू आसा जो तुमी आतां पंचायती म्हणून आयला तुमी हो इशू घेवन लोकल आमदारा वांगडा गेल्या काय कितें लोकल आमदारा वांगड्यान पयलीं मंगळाराक ह्या सोमनाच्या गेल्या त्या सोमनाक मंगळाराक सरपंच आनी सॅक्रेटरी दोनी जाणां फायली घेवन गेल्लीं हांव थंय पावले उपरांत म्हाकाय तितून सौभाग्य मेळ्ळें की तेणी म्हाका आपोवन येयलो आमदारान तुजी इशू हेजेर कितें आसा काय म्हूण हांवें आमदाराक सामकें म्हाका जाणटे भशेन सांगलां की तेंचे रस्ते जे आसात त्या दोनी बिल्डिंगेंनी ब्लॉक केल्ले आसात आनी ते लँडलॉक जातात कायद्या प्रमाणे आनी हे तर लँडलॉक जाले जाल्यार आमच्या लोकांक फुडें हो बिल्डर कडेन दितलो वो ना कायदे बद्दल मेळना ताका लागून आमदारा फुडें हांवें मागणी केली सर तुमी हो इशू मेंबर मिटींगेक सारको स्पश्ट मांडचो टॅक्निकली घेवची कोणा तरी आनी ती स्टडी करून मागीर लायसन्स दिवचें उरना तें थाराव घेवचो म्हण पूण अशें जालें ना आमदार आमकां हॅल्प करपाक अशी सोदता पूण म्हाका दिसता बॉडी तेगेलें आयकन घेयना अशी स्टॉप ऑर्डर आशिल्ली बिल्डींगे आतां सारको पयलीं कितें तरी तेणें आपलें कितें डिसिप्लीन सगळें वचून कितें सारकें केलां आनी परत फायल मूव केलें आनी तुमी लास्ट मिटींगे तिका एप्रूव हें केलां म्हण कितें कितें केलां सद्या रिवोक केल्या काय कितें केलां स्टॉप ऑर्डर आशिल्ली आमचे बॉडी मिटींगेक जे पळय फायल प्रोड्यूस केल्या ती फायल लिगली वो ना कितें तें पळोवन बॉडी मिटींगेन बॉडीन डिसिजन घेतलें आसा म्हणजे सायन केलां आजून तेजेर आमी आजून फायनल डिसिजन अशें जालें ना की ताका ती NOC दिली अशें ना आमी तेतूंक टॅक्निकल जे पळय कितें क्लियरन्स येयल्ली आसा तेजे प्रमाणे जो आमचो ज्या हें आसा तें आमी पळयतली म्हाजो जो पळय कोण गायडलायन आसा ताका हें करून घेतलें आनी तेजेर जे कितें डॉक्युमेंट्स प्रोड्यूस केल्ले आसा तेजेर पंचायती कडेन कोण आसा टॅक्निकल पर्सन पळोवपाक ते आसतले तुमी हाजे मुखार कशें घेतलें काय म्हणटा डिसिजन कशें घेतलें तेजी रिवोक करपाची काय तशें बंद दवरपाची कितें किंवां लोकांचो मेन प्रश्न आसा तो सोड
लोकांचो मेन प्रश्न आसा वाटेचो, वाट सोडले की आमचो प्रश्न काबार जालो म्हणटा ते, हे पंचायत करपाक शकता. लोकांचे वटेच्यान जे पळय आसा ते हांव एज अ सरपंच ह्या नात्यान हांव आसतलें, पूण अशें न्हू की जे कितें डॉक्युमेंट्स प्रोड्यूस करतात पंचायतीक ते टॅक्निकल जे पळय आसा ते हांव टॅक्निकल हेणी आसा ते हांव ना म्हणूंक शकना. जे टॅक्निकलान इतलें हांव काय टॅक्निकल न्हू, जशें की डॉक्युमेंट्स प्रोड्यूस केल्ले आसा पळय तेजेर हांव लिगली जे पळय कितें आसा ते डिसिजन हांव कायदेशीर घेतलें. आतां हे पळोवपाक गेल्यार बिल्डराचे की दोन काय तीन कितले घर ताका बाउंड्री भितर येतात, प्लस रोडय येता, लोकांचे थंय ऑब्जेक्शन आसतले न्ही. दोन घरां ताच्या कंपाउंडा भितर येतात, कोणाच्या बिल्डराच्या वाट येता. सपोज फाल्यांच्या कळटांनी गेट घातली की लोकांक वचपाक रोडच आसपाना, हे रोड पयलींच्यान एक्सेस आसा म्हणटा न्ही, ते विलेजीन आसपाक तेजे पंचायत कितें पूण फायल आतां सेक्रेटरी उलयतालो म्हणटा फायल तांकां मेळत नाशिल्ली की मिटींग जावची पयली कितें फायल मेळ म्हणून सांगता इतली अर्जंट. हांव आतां नवेंच जाल्लें आसा, फस्टूच मिटींग जाल्लें, ती फायल मेळटा. हांव दोन तीन दीस तांकां दिले टायम दिलो म्हाका फायल जाय म्हणून. पूण आतां तुमी हे दिला पळय न्ही, तुमी आतां कितें केलें आमकां खबर ना, तेजेर हें कितें आसतलें. तुमी परचे मिटींगे कितें हें घेतलें डिसिजन, बिल्डिंगेचेर कितें डिसिजन घेतलें, बी बिल्डींग ज्या बॉडी मिटींगेन जें पळय डिसिजन जाल्लें आसा ती फायल जी पळय आसा ती क्लियर आसा, ती आमी हाडूंक शकना. टॅक्निकल जो पळय आसा ताका आमी रॉंग म्हणूंक शकना. ना तुमी रॉंग म्हणपाक शकना, पूण लोकांचें ऑब्जेक्शन आशिल्लें ताजेर म्हणटा. लोकांचें जें पळय ऑब्जेक्शन आसलें तेंचे ओरिजिनल डॉक्युमेंट जें पळय कितें आसा तें प्रोड्यूस करुनी न्हू तांकां. तें केल्या म्हणटा न्हू, पळयत ना तेंच पळयता.